आयशे नियाळ मळांत तुमकां मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप म्हाका अभ्यासाच्या पयल्या पुस्तकांतलें आनी लुकाचें शुभवर्तमान. सायबा म्हाका नव्यान नोदोर येयशी कोर. आमी दोळ्यांनी कुड्डी जावंक ना, पूण आमचे मदें आत्मीक कुड्डेपण दिसता. हांव म्हाका देव समेस्तांक असलें धोरण घेवन थोडीं बसल्यांत आमचे भोंवतणी पुष्कळ लोक दिसता, पूण मनशे पळोवन तितलें दिसना. आस्तीक मनशां भरपूर जेवन खावन जिरोणेक पासोये वेतात. दुसरे वाटेन गरीब आपल्या पोटाची भूक मारूंक सगल्याक पासोये मारतात. आमचें व्हडलें घर नाजूक घर आसत, पूण घराबो मोडला. आमच्या मोबायलाचेर हजारांनी इश्ट मित्र आसात, पूण घरचे आनी शेजाऱ्या सोबें कसलोच संबंद दिसना. दुस्मानकायेची निर्दुकायेची दुर्गां बांदून आमी दोशी जाल्यांव. आमी खूब एकठांय केलां जायत, पूण आमची खास आजून रिकामी आसात, कित्याक ती फकत देवानूच भरूंक जातात. आयज आमचें मागणें जावं दी सायबा, दुसऱ्यांचें दूख आनी निराशेपण ओळखूंक म्हजे दोळे उगोड. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाची कुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पुवितात्म्या जातू आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. आमच्या बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं आनी परतून मेळसर पवित्र राव खुशाल राव.